अशें उदक येतालें पयलीं. उदक ना तें ना मग आमी ना ते वटेन तें तर गो चालू आसा. ट्रेन लागींच्यान पळोवपाक मेळटा बरी. 2-1.5 महिने जालो आता उदकूच ना. व्हाळ सुकलो सगळो. माझे नाव राजेश्री रमकांत देसाय. हांव ह्यो वर्सान वर्स मिरसांग रोयताले. भाजी मुळो म्हण कितें गड्डे म्हण चिडकी मिडकी रोयले सगळे आमचे सुकवून गेले. 1.5 महिने जालो आतां उदक ना आमकां. 1.5 महिने जालो उदकूच ना. फोणकूल मारले तर फोणकुला सुद्दां उदक पडना. मके बिके सगळे ते भेणे बिणे चवळे बिवळे सगळे मरोन गेल्यो. तांकां आनी कोण घालतलो? इल्ले चिकटून खंयच्यान हाडटाले उदक. ते एक थेंबो घालून घालून तरी पूण वाचयले पावस येतलो पावसूय बीन येयना. आतां जामावले सुद्दां पावस झडलो. सगळ्या गांवां पावस झडलो. शाळवणाकूच पावस झडना. मागीर कितें करपाचें सांग पळोवया. पूण आमी एक कितें रोयता कितें भाजी पालो सगळो खावंक मेळटा न्हू. तांबडी भाजी मुळ्या भाजी गड्डे वालाची मागीर ती चिडकी मिडकी भिकणाय बीन जाल्या रोयल्या मोक्याय बीन जाल्यार रोयल्या. वर्साचे रोयता आमी. कित्याक आमकां उमेद दिसता करपाची. उमेद आसा अजुनी आमकां शेत सुद्दां रोवपाक उमेद आहा. पूण ह्या शेताक उदकूच मेळना. मागीर कितें करपाचें सांग पळोवया. एकटे घेतल्या एकट्या झगडी जाता. दुसरे मागीर ओगी रावता आमी. कित्याक ओगी रावता झगडी जाता न्हू. ओगी रावता की मेळटा तेन्ना मेळोनी म्हणटा. पूण देवा देवान आमकां कितें जाल्यार मेळटा थोडे. पूण पोटा पुरती मेळटा न्हू अशें म्हण आमी रोयताले थोडेशें. आतां तेय बी लोकांनी सोडले. आमकां वांगड ना. रोवपा येयले आमच्या मनाक. कितले तांदूळ 100 रुपये किलो 70 रुपये 80 रुपये किलो. आमच्यान ते किलो भर तांदूळ हाडून खावंक न्हू. आमकां उकडी जेवपाची रूच येता. ते तांदूळ हाडटा पळय सोसायटीचे ते सामके पाडेले. तितून अर्दे उपतात आनी ते अर्दे खावपा ना. पळय वयर तर काडीत न्हू ते पीठ जाता सगळे. अशें काडून ते चिड्डीत जाल्या सगळें पीठ. ते तांदूळ न्हू सकाळीं घातले जाल्यार फुगो दनपार पासून ते बरे फुगले जाल्यार थोडे ते वयता तितूंतले भायर सरोन. सांगता म्हाका ते आवडना तांदूळ. पूण करतलो कितें नाइलाज. आमच्यान ते विकते हाडून तांदूळ खावंक न्हू जो म्हूण आमी ते खाता. आनी ही तरी भाजी तरी आमची स्वताची म्हणून रोयता आनी खातली म्हणून साऱ्या लागून न्हू. बाजारांची हाडटा ती साऱ्या भाजी. आमी स्वताची भाजी न्हू. आमगे इल्लें गोबर म्हण शेण म्हण कितें म्हण शेणा गोबर तणा गोबर आनी कसलो गोबर करून घालता आनी हाडटा आनी रोयताक न्हू आमी ही भाजी. आनी सुशेगाद खाता. कित्याक बिंदास खाता. कित्याक ती बाजारांची भाजी हाडून आमच्यान खावंक न्हू. आनी ती खाज कितें एप्पल म्हणटा तितून इंसाव मारता म्हणटा. केळी हाडले तितून कॅमिकल घालता म्हणटा. रोखडी पिकोवंक जाय म्हणून. आमी गांवठी कितें मेळटा तें हाडटा. हांगा माकडी बीन कांय दवरिना. वांयगीण रोयल्या आमचे पळय थंय ते सायडी वांयगीण रोयल्या. भरपूर हे व्हडले जाल्या पूण वांयगीण गोरवां आनी एक मोडून घातले. जाता तेंगा वांयगी बी. वांयगीण बऱ्यो आहा थंय ते सायडीच्यान. कणगां रोयल्या वांयगिणी रोयल्यो मिरसांग रोयल्या भेंडे रोयल्या चिडकी मिडकी रोयल्या भिकणां रोयल्या ते मोके रोयल्या वाल रोयल्या. मोके थंय रोयले ते गोरवांनी खाले सगळे. आतां हांगासर रोयल्ले आशिल्ले. आतां 1.5 महिने जाला आतां उदक ना आमकां. आतां 1.5 महिने जाले जमीन तळप त्या सामकी थोडो जाला आनी रावला. तरी पूण आमी ते केन्ना खंयच्यान हाडटा इल्लें आनी घालता चिमटी. आतां उदकूच ना हांगा. तेणी बांय सुद्दां मारली म्हूण फोणकूल मारले. उदक ना. मागीर आतां पयलीं आसलें जेन्ना तुमी रोयला तेन्ना फेब्रुवारी म्हयने आशिल्लें तेन्ना म्हणून रोयले आमी न्हू. नाल्यार आमी रोयत नाशिल्ले. आनी मदीं कित्याक बंद जालें तर उदक? ते झगडी करता वयर गेल्यार. इल्लें उदक येता पळय ते शेतां इल्लेशें म्हण तेंगेलें शेत न्हू तें. आमी मागीर ओगी रावता म्हणून आमी ते फोणकूल म्हूण मारले. ते फोणकुलाकय उदक पडना. आतां रोवन इतले तुमी त्रास काडून बीन इतले कश्ट करून मागीर उदक ना जाल्यार मागीर हें सुकलें म्हणून कितें फायदो? म्हण येता घरा कडल्यान वेळ हें करून टायम पास करपाक. कित्याक घरा कडेन म्हणटा वयता पळयता उदक येयला जाल्यार म्हणटा. पूण हांगा येयल्यार उदक येयल्लें आसता बेश्टी येता पळोवपाक म्हणून मजेशी. आनी कितें करतली हे तर रोयतगी उमेद जाता न्हू. साणीन दिसना येयन दिसता. कित्याक घरा कडेन म्हणून फक्त टीव्ही पळयतली आनी बेश्टी बसतली अशें म्हणून करता आमी हें.
आता पळय हांगा सगळें सुकलां. हय सगळें सुकले पळय बिकणां बिकणां सगळीं सुकले आदली पळय. एक उदकाचो थेंबो ना आनी हांगा. ती व्हडली सुद्दां जाली ना सारें घालनासतना. हय उदक घालतले पूण सारें घालतले कशें उदक नासतना हे पळय सगळें करून हें मोडटा. आनी फुलां येयल्ले आसतनाच उदक तुमचें बंद जालें हांगा न्हू. हय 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 फुलां येवची पयलींच बंद जालां. 1.5 म्हयने जाला आतां मी सांग ओके पिकपाच्यो हय पिकपाच्यो पीक मी हय आतां पिकपाच्यो. काडपा जाल्ले मी सांगो हय. हें जाल्यार मुट्ट जालां पळय तो सारें नसून कांयच ना सामकी घट जालें माती चिडकी सामकी. बिडकी जाल्यात तेका थंय हय जाल्या गो तेका पूण हें ना कितें काय अशें- म्हणल्यार उदक ना. हय हे चवळे म्हण थोडे रोयल्ले त्यो जाणा. ते मेल्यो उदका लागून मेल्यो त्यो पयलीं हय. किल्लल्यो ना सारक्यो. आतां खंय खंय एक आहा ती हय भाजी भरपूर पयलीं इल्लीशी खाली भरपूर भाजी कळ्ळें. पयलीं फस्टूच आनी मागीर उदक बंद. मागीर उदक बंद हय भाजी केला जाणा. थंय रोयल्या कोणी सांगो उदक नासून पाड जाले सगळे. हय आणि हे पळय मग भाजी करपली आतां बरी भाजी भाजी हय. पडली. सगळे करपोन जाणा पळय सगळें वाट लागला. वाट आनी हें आतां इलें इलें तुमी तांबयांनी उदक घालता. तांबयांनी तांबी एक उदक तांबे घालता भर इल्लें, उदक मेळटा हय. ते हितून. पावना गो तांकां ना. झाडांक तांकां आतां पोटभर खावंक घाल जाय उदक. हय आतां कितें मेळटा हें जाय करपाचें न्ही. पावसूय बी पडना पळय आतां सदांच नाच हय पावसूय हें हो जाता. पावसाचो सीजन न्हू. हय. एप्रील म्हयन्यात चड मातसो शिरशिरता पावस. सामकी सुकें जालां गो आनी सामकी फुलां हें जालें तें आतां. जाणा. मिरसांग बीन देवपा न्हू तांकां सामकी कशी. आतां जाले ती हरशीं मुळांनी आतां तांकां उदकूच जाय गो सगळ्यांक भरपूर जावपाक अशी जाता हय हेजेर जावंक आनी ते ओगी रावतात तिने म्हणे तिला आणि तरी पण आणि इल्ले मारले आहे माझी एकट्याने दोन इल्लेल्या पल्ली पल्लीच रावले हय कळ्ळें. बालदी बालदी इल्ले मेळटा मातशे मातशे वेळाने पळय हय फोणकूल ते हात घालू घालू घालून थंयच्यान ते बुराक खंय आहा ते पळयले कळ्ळें न्हू आनी ते फोणकूल मारले हय आनी पयलीं इल्ले मारलेले मागीर आनी मारले आनी आतां आनी एक बालदी मातशी बुडटा तितून हय बालदी बुडटा रूण मारता जाल्यार ते आमी ओडोव जावना हांगासर त्रास जाता फातर आहा तितून भितर हय फातर तो हय फातरा लागून उरली ते मारता जाणा. इतलें उरता पळय सकाळीं फुडें मातशें इल्लें जाता तें वयर येयना तितलें तें फातर आहा पळय तितल्याकूच रावता बुराक आहा तितलें मातशें कळ्ळें. ते इल्लें फुट्टा धरून हय. आनी कितें करतलो तेजी वाचोवन दवरला ते हेणे उदकान बाबडे हय नाजाल्यार सगळें सुकोन वयता आसलेलें न्हू. वयता हाय तरी पूण आनी ते तेका एकदां घालूं लायता हांव एकदां घालता उदक. पळय थंय झरसो आसा मातसो. ना हांगा एक आसा हय येयला मातशें. होते एक आसा हांगा एक आसा 2-3 आहा ते हांव ते हात घालू घालू काड हात घालू घालून ते काडटा धर फिगूर सुद्दां खायले तितून हय येदे मोठे खायले फिगूर दोन ते दवरले बालद्या घालून सुद्दां दिवपाक ते बालदी तितून लागून घातले गो कोणी खाले म्हणून कोणाक खबर येल्यार मागीर गोवा कडये जाता खायले दोन म्हणल्यार खरें हांव खायना न्हू कळ्ळें. खावपा नुस्तें आवडना व्हडलेशें आं वयर मुगो ती घूर काडले हांवें हितूंतल्यान हय त्यो बिळांतल्यान म्हाका भंय दिसता ती देंवता सकाळचें. हांवें हात घालून काडले ते आतां बिणकुलां वगेर जिवाण खंयचे हांवें हात घालून केल्या ती बिणकुलां. तेणे पळयलें ते जिवाणी म्हणून भितरलें तें भितरलें म्हणटा. हांवें पळयलें या ती घुरया ते हेरोन ते सुद्दां बालद्यान व्हरोन बसल्यो घालता आनी सुद्दां सांगलेलें बायल घालता जाल्यार घाल म्हणून बिणकुलां ती गेल्या तितून वचपाना न्हू वयतलें न्हू तें व्हळान तशें म्हणून ते मातयेपणा रावता न्हू. कितले हे ते कितें जालें मुगो हांव ते फातर काडटा काडटा तो म्हाजी भूत करून येयलो तशें हांव भियेना म्हाका मग उजवाडा खंय चल म्हळ्यार वयता आनी रागा तर न्हू खंयच्या खंय वयता त्यान सांगप नाका रागान वचत जाल्यार अशें वचून यो. वचून यो मुगो ती थंय दवर आनी अशें इल्लें जाता तें उदक अशें 1 वरान अर्द वरान म्हळ्यार कितेंय काम करता म्हळ्यार थोडें जाता न्हू उदक ताका सांग ते मग खरवडून काडिना ते वयल्यावर काडटा उदक हांव ते खरवडून कित्याक काडटा ते इल्लो इल्लो मातशें आं तशें म्हणून
बरी जाली आतां पयस सुद्दां काडले पळय आतां सगळ्या रस्त्याची माती कित्याक कणसांनी लागून थोडे न्ही आमचो लसी पोल काडलो खंयची पोल काडले हांवें म्हणलें हेका म्हणलें ती तर ओली आहा न्हू जमी म्हणटकीर हांगा उदक गावतलें म्हणून म्हाका मेळालें हय सगळी ओलीच आसा ही जमीन ओली आहा मातशी कोण कोण हाडना जाल्यार उदक नाशिल्लें आमकां तें तर हांव करून रावलें आनी हांवूय हांव करून रावलें तळ्याचें उदक येता हय गो तळे सुकयला आनी म्हणून उदकूय ना गो ते बांद बांदला न्हू सिमेंटाचे ते खंयी उरता उदक आनी हे पळय खंयी बांदलें न्हू गो थंयच्यान येतालें उदक पयलीं तें शेताचें उदक न्हू अशें येतालें पळय आतां कॅनला हें बांदलो न्हू कॅनल रेल्वेक सिमेंटान बांदला न्हू देटो घालून तो ताका लागून उदक येना आमकां उदक वचपा आसलेलें मगे थंय तें आर्कशें ते आर्क खंय उरलें बंद केलें आतां ना आर्क एक सायडीन आनी ते सायडीन ते खंय थंय एक आसलेलें ना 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 हांगा ना ते हे तांबो दिसता पळय थंय थंय येवपा न्हू तें उदक ते सामकें तळ्यां वचता तळ्यान आनी हांगाय बी येतालें तळ्यांचें पयलीं ते पळय हांगा ओलें आसता न्हू तळ्यांचें तळ्यांचें उदक वळसाण आहा म्हणून सुकलो असो वाळवयतालो गो तो असो जाणा हे पळय हें उदक अशें येतालें वयल्यान वयल्यान कितें आसा पळय तेच्याचें उदक येतालें घर आसतलें आमी तितलें भोंवना न्हू पळय भाजी रोवपाक कितले त्रास पडटा